हॅलो गायज, आज आम्ही येयल्या ग्रीनलँडार. तशें आमी ग्रीनलँडार यो वच चालू आसता आमचें, बिकॉज आमचो गांव आनी आमचे बॉयज दोग जाण स्पेशल सांजे वेळार आज बरें मस्त चिलिंग करपा म्हणून येयले. पळोवंक शकता तुमी हांगचो व्यू. हेज्या मुखार आसा थंय भुरगे खेळटा क्रिकेट आनी न्हंय. केन्ना येया तुमी ग्रीनलँडार, ट्राय करा येवन. मॉर्निंग आनी इवनिंग येवपाचें. केन्ना मॉर्निंग बेस्ट व्यू आसता आनी सांजे वेळ तसोच व्यू आसता. सनसेट जावपाचो इल्लोसो. विराज 25 चिल करता. विराज, 2 शब्द सांग, तुका ग्रीनलँडार येवन कशें दिसलें? एक बरो व्यू तुमकां हांगा असो पळोवपाक मेळटा. हांगा एक शांत अशें वातावरण, मनाक अशें तुमचें बरें दिसता. एक दिसाचे एक गडबडीक तुमी येवन एक टायम काडून मातशें एक शांत वातावरणाक बसपाक जाय, बरें दिसता सदांच. विराजाची अशी 2 उतरां जबरदस्त सांगले हा विराजान. सारकेंच तेजें. तुमी वीकभर कामां वयता, संडे घेवन तुमी केन्ना हांगा पासय मारची ग्रीनलँडार इवनिंग. आमचो दुसरो वांगडी प्रज्योत कुडीकर. तुका हांगा येवन कशें दिसता? 2 उतरां सांगची तुगेली. काय ना, बरें दिसता. इतलो सोबीत वाठार आनी इतली निसर्गान सगळं भरलो हो गांव, आनी हांगा येवन बरें मनाक शांती मेळटा. हांगा चील करपाक मेळटा सांजे येवन, बरें दिसता. तर प्रज्योत कुडीकरान आपली 2 उतरां मारली आसा. गायज पळय, तेंच्यांनी अशी बरी उतरां सांगल्या म्हणटना कित तरी आसा ह्या प्लेसीर. तर ट्राय करा तुमी, येया केन्ना टायम मेळटा तसो काडून. बय हांगा सनसेट जावपाचो येयलो आसा. जबरदस्त व्यू.